Vijay should have invited me to come to Sonsodo to help to come out with a solution on Sonsodo. I am his colleague in the house and I am always a good well wisher of Vijay Sardesai. Now he thinks that I am his enemy or whatever. There are no enemies in politics. आनी आमी करचेच न्हू एनिमी अशें म्हाका दिसता की हांव थिंगा वयता to see that some solution comes out and Vijay needs to walk the path with me to for that solution. Walk the path. ना, वॉक the path जो आमकां सोडून गेल्लो आहा आतां न्हू, तो ज्या दिसा मंत्री जाला त्या दिसासून आमकां सोडल्या तेणें. He needs to walk the path with me. हांवें सांगलेलें आहा काल बसून, एक one media person called me. I said he is on cloud nine, he should come down. आनी गोंयच्या लोकांक वयर जे कोण कुपांनी बसता पळय ते मंत्री आनी आमदार लायक ना गोंयच्या लोकांक, स्पेशली कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक. हांव म्हणना तेजे अगेन्स्ट, कांयच उलयना. तो आमचो आमचो कलीग, आमचो फ्रेंडूय आसलो तो, आजुनूय बसून हांव फ्रेंड मानता ताका. पूण तेणें रियलिटी चॅक करची. तेणें वयर जर तर क्लावड नायनान बसला जाल्यार जमनीर येवचो. Let us walk the path up to the Sonsodo. I am there to assist you as a waste management minister. तेणें म्हाका गार्बेज मिनिस्टर म्हणलें. No problem, I am garbage, call me garbage, I am ready to accept. I am garbage minister. हांवें तें घेतलेलें आहा गोंयचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक आनी I am ready to assist my dear friend and my colleague in the house, Vijay Sardesai. I call him my colleague because people of Margao and Fatorda should not suffer because of political differences between Michael and Vijay or BJP and Goa Forward or Congress and Goa Forward, nothing like that. See, this is the fundamental right of a citizen to have the cleanliness around him clean, and it is the job of the municipality. It is job of the contractor. They have failed. Okay, they have to first admit they have failed. आमकां सेम प्रॉब्लम आहले. आयज जो 2,40,000 टन गार्बेज थिंगासर पडलेली आहा सोंसड्याचेर आनी ती ट्रीट जावंक ना इतली वर्साची गार्बेज आनी एवरी डे आनीक वाडटा. आमकां सेम प्रॉब्लम आहले. कलंगूट प्लेटोचेर 5 लाख टन आहली, 5 लाख टन. कांदोलीची गार्बेज, कलंगूटची गार्बेज, आरपोराची गार्बेज, पार्रा, गिरी, सालिगांव आनी खंयचे खंयचे लोक हाडटाले, शिवोलचे, ते हिंगासरले अंजूनचे, वागातोरचे, शापोराचे, सगळे लोक हाडून थिंगाच गार्बेज उडयताले. सो तो व्हडलो दोंगर जाल्लो गार्बेज. तो आमी ट्रीट केलो, तो तो आमी रेमिडिएट केलो आनी तो आमी जमनीन सगळ्याक स्प्रेड केलो आनी तेजेर गार्डन लायलें, तेजेर झाडां लायलीं. तेजेर आयज आमी आतां 4 वर्सां जालीं, तेजेर वेगवेगळे आमी फ्रूट बेरींग आनी वेजिटेबल लायता. तेजेर भेंडे लायता, कॅप्सिकम लायता, चिलीज लायता, सगळें लायता. सो हांवूय म्हणटा बाब विजय सरदेसाय, he is a graduate in agriculture. तेजे कडेन डिग्री आहा. डिग्री आसली म्हणून जायना, काम करपाक कळपाक जाय. तेच्या खातीर जमनीर येवपाक जाय. पयलीं म्हाका खोशी भोगली, तो काल सोंसड्यार वचोन येयला. हांव कितें म्हणटा की हांवूय येता आयज गार्बेज मिनिस्टर. तो म्हाका गार्बेज मिनिस्टर म्हणटा, खोशयेन म्हणटा वा रागान म्हणटा तो न्हू हांव, पण म्हणटा. I am coming over there to assist you. I am coming to see that रेमिडिएशनाचो आमी एक टेंडर घातला to remediate the garbage which is collected over there for so many years. तो रेमिडिएशन प्रोसेस करपाक आमकां जागो जावो, तो आयडेंटिफाय करूंक येता हांव. हांवें आयकलां 30,000 मिटर थिंगा सायडीक जागो आहा म्हणून, acquired by the municipality for the purpose of solid waste management facility. So आमी थिंगा फॅक्टरी घालूंक येना, आमी तो ट्रीट करपाक येता. आनी नवी फॅक्टरी जर तर थिंगा घालपाक जाय, तांकां जर तर जाय, मुन्सिपेलिटीक जर तर जाय, मडगांवच्या लोकांक जाय, फातोर्डेच्या लोकांक जाय, कुडतरीच्या लोकांक जाय, आमी घालपाक रेडी आहा. पूण आमी म्हणना तुका आयजूच म्हाका हें दी म्हणून. तेणी एक लेटर केला, तुमी we have failed, you take over म्हणून. आमी तशें टेक ओवर करूंक येना. We are coming to assist you. हायकोर्टान सांगलां that Margao Municipal Council has to take care of the wet and dry waste of Margao within the jurisdiction of Margao Municipal Council, that is Fatorda and Margao. Michael, but are these issues only happened that has taken place only after you becoming a minister? What is it? See, I'll tell you, I am talking on this issue from 2011 before becoming minister. And we have brought, आमी हें काम करून दाखयल्लें आहा, उलोवंक ना. एक वरोस आमी उलयले तिडकीन 2012न 13न आमचें काम चालू जालें आनी फर्स्ट प्लांट आमच्या हितून जाला. So I don't have to give a certificate for myself that I have perform. People of Goa know, people of India know. I have got the award for that work what I have done. So हांव बेश्टें उलयना. आमी काम केल्लें आहा आनी हेंच काम आमी बांयगिणी करतले, हेंच काम आमी सोसड्यारूय करतले, बट आमकां हेल्प तेजो जावो न्हू. हांव म्हणना की विजय सरदेसाय म्हाका नाका, दिगंबर कामत म्हाका नाका, रेजिनाल्ड लॉरेन्स म्हाका नाका. म्हाका हें सगलें जाय आनी क्रेडीट तांकां दिता हांव. You come and see our plant. तुमी जर तर पळोवंक ना प्लांट, विजय सरदेसायान आमचो प्लांट पळयला आनी he had spoken highly about our plant. आतां तो म्हणटा हो सारको न्हू म्हणून प्लांट. हांव नको कितें पळय तें, ताका खंय दुसरी टॅक्नोलॉजी जाय. ताका जाय ती टॅक्नोलॉजी घालया. तेणें येवनी तरी चीफ मिनिस्टराक मेवनी. आमचोच डिपार्टमेंट तो. हांव डायरेक्टर तेन्ना वचून आहलो जेन्ना विजय येयल्लो आमच्या गार्बेज प्लांटान. तो तेन्ना हाय लेवलाची मिटींग करतालो बिटवीन सीएम आनी तो मिनिस्टर, टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर. आमी टावन प्लॅनिंग बीन मागूंक ना, आमी गार्बेज मागले. हांव गोंयची वेस्ट जो जनरेट जाता गोंयच्या लोकांच्या घरांनी तो साफ करपाचो म्हाजो एक एक, it's not a hobby or something, it is a passion.